ह्या फाल्यांचो जो रिजल्ट आसा 23 तारीख, ताजे वयल्यान सगळे लोकांक कळून चुकतले मंगो पक्ष हो कितें. एक प्रश्न विचारतात की अशें जर आसा जाल्यार तुमी अजून सरकाराचो पाठिंबो कित्याक काडलो ना? काय तुमी 23 तारखेचे निकाल पळोवपाक रावले? सरकाराचो पाठिंबो काडून सरकार वडोवप किंवा सरकार फुडें वचप हातूंत ह्या म्हज्या पाठिंब्याचेर कांय ना. नंबर एक, ऑलरेडी MGP'न क्लियर डिसिजन घेतला की आमी ह्या सरकारांतल्यान विथड्रॉ जाता म्हणून. फक्त हांवें तो लॅटर तांकां दिवपाचें किंवा अध्यक्षांक दिवपाचें, ही इतलीच फॉर्मालिटीज उरल्या. ती आमी कित्याक दवरली? कारण आतां असेंब्ली ना आणि असेंब्ली सिटींग अरेंजमेंट ऑपोजिशनाक करपा वेळार तें एक्च्युली लॅटराची गरज आसता. एट दीस मोमेंट आमी लॅटर दिलें कितें किंवा न दिलें कितें हाका इम्पॉर्टन्स ना, पूण 23 तारखेक जेन्ना रिजल्ट येतलो तेन्ना डॅफिनेटली आमी सगळे जाण एकठांय जातले. आज सुद्दां तांच्यो काँग्रेसीच्यो मिटिंगो चल्ल्या, तातूंत आमी इनवॉल्व ना. तांचे भितरल्यान ठरले नंतर तांचो जो मेन इश्यू आसा ते आमचे कडेन घेवन येतले. त्या नंतर जे आमी विथड्रॉवल लॅटर दिवपाक जाय किंवा फुडें कितें करपाक जाय ते आमी असो म्हणजे एकामेकांक विचारून आमी करतले. आमी ह्या तुमचे कडच्यान आयकलां, बाबूश मंसराता कडच्यान आयकलां की 23 तारखेचो निकाल आयलो की 24 तारखेक गोंयांत भारतीय जनता पक्षाचें सरकार उरची ना म्हण. आज तुमकां तेंच दिसता हें सगळें एक्झिट ना? ताजेर हांव कांय उलयना, तो प्रश्न म्हजो न्हय. कारण आमी दोन आनी एक अपक्ष मेळ्ळ्यार 3 जातले परत, आनी अशें हातूंत लहान दोंडी मोठा घास घेवप हांव उलोवंक शकना. कारण ह्यो गोश्टी आपल्या कडेन आमदार आसपाक जाय, खंयचेंय सरकार उडयतलो जाल्यार पयलीं म्हणजे आपल्या कडेन 21 आमदार आसपाक जाय गोंयचे विधानसभेचे. तुमी सद्याक 24 तारखे कितें जातले हाजेर स्पेक्युलेट करना हांव. सो 23 तारखेचो रिजल्ट आमी थारयतले, पळयतले आनी 23 तारखेर सांजे बसतले आनी ताजेर डिसिजन घेतले. म्हाका काडलो म्हणून तें वायट अशें हांव म्हणूंक शकना. म्हाका जो काडलो ताजो अर्थ तांकां 23 तारखेर कळटले. तेन्ना दिपक हरलो आनी एक सुतोवाज जालो की ह्याचे फुडें प्रियोज ही तो SC खातीरूच रिजर्व करया म्हणून, तेन्ना हांव स्वता मनोहरजी पर्रीकारा कडेन उलयलां, नितीनजी गडकरी कडेन उलयलां की हांव तो सीट काँग्रेसचो आशिल्लो. शिरोडा सीट हो BJP'चो नाशिल्लो. BJP लॉस हॅविली 5000 मतांनी ते पडिल्ले आनी आमी कांयच नासतना 4500 पयले फावट उबे रावन 4500 मतांचेर पाविल्ले. आनी त्या खातीर हांवें स्वता माननीय त्या वेळा वयले मुख्यमंत्री रक्षामंत्री मनोहरजी पर्रीकारा कडेन हांवें सुतोवाच केल्लो म्हणजे मुख्यमंत्र्या कडेन की हांव थंय काम चालू करता आनी दिपक थंय काम चालू करतलो आनी नितीनजी गडकरीक सांगिल्लें. आनी दे नेवर टोल्ड मी टू स्टॉप द वर्क, दे नेवर टोल्ड मी टू स्टॉप द. हें सगळें केन्ना आयलें? सुभाष शिरोडकाराक जेन्ना रिझिग्नेशन दिलो तेन्ना आयलो प्रश्न. नाजाल्यार ताचे पयलीं हो प्रश्न येनाशिल्लो. आमी कितलींशींच कामां केल्यां, वॉटर सप्लाय पायपलायनी घातल्या हांवें थंय, रस्ते केल्या, मेंटेनन्स वर्कां केल्या, हें सगळें हांव करीत आसतलो. पूण तो पर्यंत आमकां कांय सांगूं ना. सो आमी इतले मुखार पाविल्ले तो स्टेप फाटी घेवूच शकना. आनी ज्या वेळार थंय जे सिद्धार्थी गोवा आमचें भाशण जालां की हांव ताचे कडेन कांय उलोवना. नितीनजी गडकरी हांवें फोन लायलो आनी दिपका कडेन उलोवपाक गेलें. आनी दिपका कडेन तो दिपकान ताका दोनूच शब्द सांगले की आपूण खूब फुडें जाल्लो, एट दीस मोमेंट इट इज नॉट पॉसिबल म्हणून. तरी म्हजो शब्द दिलेला.